श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी की देन, और वो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी की जन्मभूमि आज वेस्ट बेंगलान आमच्या कार्यकर्त्यांनी जे पळय कितें तें सोंसलां तें खरें म्हटल्यार शब्दान व्यक्त करपाक येना. अनेक कार्यकर्त्यांच्या घरांचेर ती होळी केल्ली आसा. थंय जे चलताले तांकां मारप, तांकां मोळून घालप, रेप करप, अशें अनेक नानाविध हे सगळें तुमच्या लोकांनी TMCच्या कार्यकर्त्यांनी दडपशाही केल्ली. त्या दडपशाहीचो हो अंत आसा. आनी खरें म्हाका उतरां येना भावना. म्हणजे आमी जेन्ना दिल्ली वतात, बैठकींनी वतात तेन्ना आमी आयकताले कशे घरां वाड्याचे उजो घालप, कशे ते येताले आनी म्हणजे धांवत 20-25 ते लुंगी मारिल्ले ते लोक येताले आनी ते तांकां घरांतल्यान बायलांक ओडून भायर काडप. ते किस्से जेन्ना आमचे हांगसरले सुद्दां जेन्ना पयलींचे आमचे सतीश चव्हाण हांगा येवन तेन्ना आमकां जेन्ना तेंचे कथन करताले न्ही, आंगार कांटो येतालो की आमच्या ह्या भारतान भितर एक अशें राज्य आसा आनी त्या राज्याचें प्रतिनिधित्व एक महिला करता. आनी इतलें आसतना सुद्दां थंय जे पळय जे अत्याचार आनी जे पळय जाल्यात ते सगळे गोश्टी सगळे जनतेन अख्खे हातूंत पळयल्या. आतां जाता ते शिक्षीत हातूंत भितर समाजान भितर सुद्दां जे भुरगे एक्सक्लुझिवली सामके उलयताले आमचें डेवलपमेंट, एम्प्लॉयमेंट, हांगसर नवीन येवपाची इंडस्ट्री, आनी त्याच बरोबर ज्या तरेन एपिजमेंट करून अख्खो वेस्ट बेंगाल आसा तो म्हणजे जसो जणू दुसरो बांगलादेश आनी हें करपाचो प्रयत्न आशिल्लो, तो प्रयत्नाचो हो खरें म्हटल्यार जो वायट प्रवृत्ती आशिल्लो ताचो नाश आसा. काली मातेचो आशिर्वाद आनी दुर्गा मातेचो आशिर्वादान आयज हेजें व्हडलें यश आमकां मेळिल्लें आसा. माननीय नरेंद्र मोदीजी, अमित शाह, तेंचे सुनील बन्सलजी आनी बाकीचे जे सगळे सुरेंद्र अधिकारी हाचे कार्यकर्त्यांनी ज्या तरेन तळागाळा वचून काम केलां आनी थंयचो तो एक टेरर जो आशिल्लो आनी त्याच बरोबर अनेक वर्सां सत्ता आसतना सत्तेचो जो मद माद आनी अहंकार आशिल्लो ताका ते दिल्लें उत्तर आसा. त्याच बरोबर विकास जो आसा प्रत्येक कडेन जे थंयचे कार्यकर्तो उलयता कोणा कडेन सामान्य मनशा कडेन तेन्ना प्रत्येक कडेन ताचें एक उत्तर कितें आशिल्लें की विकास हांगा कांयच जावना प्रत्येक वेळार. तें सगळें यंग जनरेशन आसा पळय न्ही, ते यंग जनरेशनाच्या हातूंतल्यान भितर भावबोलींतल्यान भितर ते सगळें दिश्टी पडटालें, देहबोलींतल्यान दिश्टी पडटालें. आनी ताजो इफेक्ट अदीक मतदान आसतलें आनी डुप्लिकेशन मतांचें आसतलें, तें SIR आसतलें तें आसा, किंवा बाकीचें हे सगळें इन्फिल्ट्रेशन जें आशिल्लें, सगळें घुसपेट आनी हे सगळे विशय जे आसा त्या विशयाचेर देश अस्थिर करप, सगळें राज्य अस्थिर करप जें आशिल्लें तें खंयच्यानय खंय तरी थोपोवपाक जाय आशिल्लें. आनी त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्यांनी जी मेहनत घेतलेली आसा त्या मेहनतीक हो सॅल्यूट. तामिळनाडू आनी केरळा तितले तुमकां हें जावंक ना, सो कशें पळयताय? एक प्रत्येक राज्याचें डेमोग्राफीक आनी सोशल राजकारण वेगळें आसता. थंयच्या लोकांचो अनेक वर्सां आशिल्लो कल आनी लेफ्टिस्टांचें राजकारण आनी त्याच बरोबर तांचे बाकीच्या हातूंत तांकां पळोवपाचो तांचो दृश्टीकोन हाजेर अवलंबून आसा. पण स्टॅलिनाचें राजकारण थंय इतलें लोकांक मारक आशिल्लें की बेबंदशाही आनी दादागिरी आनी त्याच बरोबर सरकाराक न जुमानता करता एरोगन्स ताका दिल्लें उत्तर थंय आसा. आनी नवीन जी पार्टी आसा तलपतीची ती इतले हातूंत भितर सामकी सामान्य लोकां बदल्यान इतले मुखार पावतली अशें कोणें धरून नासली ती जाल्ली आसा. The voice for Coin.